방가라. 어서 가라마. 어쩌로 가 가잖아. 동네 이제. 가만 야 쇼쇼 가. 자, 뛰어래. 가나. चला तशी चला बरे बसून काढले जरा तुमका मार्क्स मेळटले सारखे काढा एक रावड त्यांच्या बरोबर निकालो
नीचे डालेगा देख। हेलो हेलो धोने का हाथ देख मेरे मुझे देखो ऐसा करने का स्पेशल नहीं धोने का। ये देख ये कैसा मैं करता है वो देखो। नमस्कार। आज आम्ही मेवाडा खांडोळा या शेतान आम्ही सगळेजण जमलेले आसा। आमच्या बरोबर खास जी आसा ती माणकुली भुरगीं प्रायमरी स्कुलांतली भुरगीं हांगासर येयल्ली आसा आणि शेत हे कशें जाता फुडें कशें सरता आणि जो पर्यंत आमकां फायनल तांदूळ कसो मेळटा हे सगळें पळोवपा खातीर ह्या भुरग्यांक हांगासर हाडलेले आसा। अशें म्हणटा की आनी खरीच एक गोष्ट की आमचो पिरोड मतदारसंघ जो आसा तो शेती प्रधान आसा। वेगवेगळी शेतां म्हणा जावं कुळागर म्हणा आनी आमच्या दोंगरांनी सारको नटलेलो आसा आनी पिरोड मतदारसंघाचे प्रतिनिधी आमचे अशी एक व्यक्तिमत्व करता त्यांचे शेत आणि त्यांचे समीकरण एकदम सारखे जुळलेले आसा। ल्हानपणांपासून आमचे आमदार कोळशाचे मळे म्हणा जावं अशें करून ते व्हडले जाल्ले आसा आणि अजूनही त्यांचे नाते जे आसा ते सारखे शेता कडेच आसा ते आमकां आयच्यान दिसून येता। आणि ह्या सगळ्या भुरग्यांची कुरबा वाडोवपा खातीर आमच्या बरोबर आसा ह्याच आमच्या मतदारसंघाचे आमदार पयलींचे मंत्री आदरणीय गोविंद गावडे सर आसा आमच्या बरोबर। तशेंच आमच्या बरोबर आसा आमचे पंचायतीचे सरपंच विशांत भाव, तशेंच बाकीचे आमचे सगळे शेतकार भाव आसा, आमचे पत्रकार बंधू आसा, सगळ्यो टिचरी आसा, सर आसा त्या शाळेंतले। आता हांव मागता आमच्या सरा कडेन की तेंच्यांनी ह्या भुरग्यांची उर्बा आनीकूय वाडोवची। सगळ्यात म्हजो ल्हान माणकुले भुरग्यांक खूब मनापासून तुमचें हांव अभिनंदन करता। अभिनंदन करता आमचे पालक शिक्षक संघटनेचे आणि त्याच बरोबर टिचर्स हांचे की तुमकां आज प्रॅक्टिकल नॉलेज मेळपा खातीर जे सगळे शिक्षकांनी आणि पालकांनी जी अथक मेहनत घेतिल्ली आसा तेजे पेक्षा जो शेतकार जो आसा कारण तुमचेर एक ताणें एक भरोसो दवरलेलो आसा की हो चोरवो आज ताणें घातिल्लो आशिल्लो तो चोरवो आज किल्लोन आज वयर आयिल्लो आसा आणि रोप कशी लावप हाजो अभ्यास घेवपा खातीर आमी आयिल्ले आसा। आणि अशा त्या म्हज्या पार्श्वभूमीचेर आमच्या बरोबर आसात आमचे एक कळेगाज सरपंच श्री विशांत बाब नाईक, त्याचप्रमाणे आमचे एक सामाजिक कार्यकर्ते जे शेतान आमी उबे आसात, जे शेताकडेन येवणारो रस्तो जो आसा, जे शेताक घालणारे ज्यो लायटीचे पोल आसतले आणि पंप आसतले हे तिनूय पीक हे शेत घेता ते फुडाकार घेणारे आमचे इश्ट सावळो बाब नाईक,
नागेशबाब भोसले, म्हज्यो सगळ्यो प्रायमरी शिक्षिका शिक्षक तुमकां सगळ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार। आणि ज्या शेतकऱ्यांविशीं हांव सदांच ताठ मानेन उलयतां की आमचो शेतकऱ्याचो कोणो ताठ आसपाक जाय, तो कोणा मुखार झुकपाक जायना, ते म्हजे सगळे शेतकार भाव, म्हज्यो भयणी, तुमकां सगळ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार। आज खूब बरें दिसलें की गव्हर्नमेंट प्रायमरी स्कूल, सरकारी प्राथमीक शाळा गांवकारवाडा खांडोळ्या हांगसरली भुरगीं आज शेत कशें लावप, तें कशें कसप आनी तेजी पयलू सुरवात कशी करप ह्या अनुशंगान आज हांगसर आयिल्लीं आसात। ज्या देवळाचेर म्हाका भुरग्यांचो एक आग्रह आशिल्लो, आमचे इश्ट छगनबाब गावडे हांणी म्हाका रिक्वेस्ट केली की सर आमची भुरगीं शेतान वचपाक पळयतात आनी तुमचो आग्रहाचेर तुजे तांकां थंय उपस्थिती जाय। हांवें एका धपक्याक सांगलें, हांव सदांच ज्या देवळाचेर भुरगीं म्हाका उलो मारतली थंय हांव सदांच पयले प्रथमाचेर क्रमांकाचेर आसता आनी म्हजी उपस्थिती आज हांगसर आसा। जसो हांव तुमच्या सारको आशिल्लो तसोच हांव शेतान वतालो, म्हज्या आवय बापायक हांव तेंकोय दितालो, पूण शेत करप ही सादी गोश्ट न्ही। बरेचशे जाणांक दिसता आनी खास करून जे एसीन बिसीन बसणारे जे अधिकारी बिरी आहात तांकां दिसता की शेत म्हळ्यार तें अशेंच म्हणून, पूण तांकां घाम गळचे पडटा, वत सोंसचें पडटा, पावस घेवचो पडटा, वारें वादळाक तोंड दिवचें पडटा। घडये एखादे शेताची जर नाशधूस जर जाली जाल्यार कितले तणाव येता हें हांवें शेतकऱ्याच्या चेहऱ्याचेर पळयलेलें आसा। आनी म्हणूनच हांव सदांच सांगता, ज्या देवाचेर 8 वर्सां जालीं हांव ह्या सरकाराचो घटक आनी सरकाराचो मंत्री आनी आज आमदार करता आसतना म्हजो शेतकार सदांच हासरे भावन आसपाक जाय। आनी म्हणूनच जितल्यो सवलती आमी हांकां उपलब्ध करून दिवपाक जाय तितल्यो सवलती उबे करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा। आनी तेन्नाच आमी म्हणटले सरकार हें अंत्योदय तत्वाचेर काम करता, बाकीच्या ग्रामीण भागातल्या लोकां खातीर काम करता। आनी म्हणूनच आजची जे प्रशिक्षण जें आसा तें प्रशिक्षण गाडीन ऑलरेडी शेतकार म्हज्या भावांनी चरवो घातिल्लो आशिल्लो, पूण चरवो घालचे पयलू ज्यो आमी कुणग्यो म्हणटात तो चौकट जो आसा तेका मेर घालून वेवस्थीत उदक वचपा खातीर चली उदक साठपाक जायना म्हणून तेका आमी बरो एक ट्रायंगल असो एक कोदळीचो देपळो काडटात आनी सायडी दवरतात। ज्या वेळाचेर जाय पडटा त्या वेळाचेर आमी बंद करतात आनी ज्या वेळाचेर चड भरता त्या वेळाचेर आमी सोडटात। म्हणजे जो चरवो घातिल्लो आसता, जो भात जो आसता, तो कोंब जो इल्लो भात जे आसता ते आमी शिपडतात, त्या वेळाचेरूच हे जे पीक हे आपली चरवो जो आसा तो वयर येता। खरें म्हणल्यार आमी म्हाका दिसता 2 मणभर आमी इतले शेताक ते दिसता दोळे मुखार त्या वेळार इल्लेशे भात घालता, पूण हे जेन्ना भात तयार जाता त्या वेळार ते म्हाका दिसता 8 साक तरी भात तयार जाता। म्हणजेच एक भाताच्या चरवा कितली ताकद आसा, कितले तरेची ती प्रोडक्शन दिवपाक शकता हें ह्या गोश्टींतल्यान आमी आज शिकपाची गरज आसा। त्याच प्रमाणे शेत चरवो घातलो, रोप लायली म्हणून जायना, ताका आमकां नण्णी म्हणटा ती काडची पडटा, ताका आमकां सारें मारचें पडटा। सारें मारचे पयलू नण्णी म्हणल्यार कितें की जो आमी ताका इंग्लिशीन आमी पॅरासायट खातात, की जे आमी शेण घालतले किंवा आमी सारें मारतले ते पॅरासायटान न खाता, नण्णेन खाता आसतना ते वेवस्थीत ते भाताचे काडयेच्या मुळा पर्यंत पावपाक जाय आनी म्हणूनच ती सगळी नण्णी काडप आसता। आनी ज्या वेळाचेर कापणी जाता त्या वेळाचेर भात तयार जातले सगळे करून प्रोसेस जालो नंतर त्या वेळाचेर आमी एक गोश्ट लक्षांत दवरपाक जाय की पूर्ण भात मग तातूंत नण्णीची कसली काडी उगवपाक जायना, म्हणून ही नण्णी काडप हे तितलेंच म्हत्वाचें आसा। आनी म्हणूनच म्हणटात की शेत जर बरें जर जातलें जाल्यार हे सगळें आमकां प्रिकॉशन घेवचें पडटा। आनी म्हाका दिसता खास करून म्हज्या भुरग्यांनो आज तुमी जो अभ्यास जो हांगसर करपाक केल्लो आसा, शेतकार फक्त हो मानाय म्हणून आमी पळोवपाचें ना। आज शेतकार हो व्यावसायिक दृष्टिकोनांतल्यान व्यवहारीक दृष्टिकोनांतल्यान काम करप, ज्ञान संपादन करप हे तितलेंच म्हत्वाचें आसा अशें म्हाका तरी दिसता। आनी म्हाका दिसता त्या शेतान आमी राबिल्ले, त्या शेतान आमी काबड कश्ट केले म्हणून म्हाका दिसता आज देवान आमकां हांगसर पावयलेले आसा। हांव सदांच म्हज्या भुरग्यांक उल्लेखून सांगतलो, तुमी केदेंय व्हडली जावची, मोठी जावची, तुमी जगाच्या खंयच्याय कान्या कडेन पावची, पूण ह्या शेतान आमकां आज मोठे केले, आमचे पोट भरपा खातीर मदत केली, त्या शेता कडेन फाट केन्नाच करूं नाकात। हांव सदांच म्हणटा
आवयच्या लुगड्यापासून तयार केल्ली गोदडीची उब मात केन्ना विसरपाक दिवपाक जायना. तशेंच